पुरगोटलें आनी सोडवणेचो संदेश पयस पयस पावयलो. जेजूच्या भोव पवित्र नांवा उदेशी आमची सोडवण जाल्या म्हूण वळखून घेवया आनी आमच्या उतराक आनी कोळण्या वरवीं ताचें पवित्र नांव पुरगोटुया. मोगाच्या पैलवानो, सुरवातीच्या उतरांनी आमी आयकलां ते भाशेन आयज आमी जेजूच्या भोव पवित्र नांवाची आमी बरोवपता. जेजूचें नांव आमकां सोडयता, जेजूचें नांव आमकां पेकोवणी दिता, जेजूचें नांव आमच्या जिवितांत बरेंपण हाडटा. पूण जायते फावटी हें मानून घेवंक आमी चुकल्या. साबार तरेनी आमच्या उतरांनी, आमच्या कोन्यांनी जेजूचें नांव आमी ओगडायलां, जेजूच्या नांवाक आमी अपमान केला. तोरसल्या आनी दुसऱ्या पातकांची दूख धरून देवाचे काकुतीक आमी उलो मारुया. आनी काळजांत दूख धरून आनी देवाची काकुतीक उलो मारून सोगली बरोबर हांव पातकी म्हणुया. हांव पातकी सोदपूत पिता देवा आनी तुमकां बाबा म्हणीन म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट येदारून बरें सोडून हांवें सारकी पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध. हे बसोन बघ्यो सुद्दां सांगपार मरे सोगल्या देवतांक आनी पवनाक आनी तुमकां बाबा म्हणीन म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवा लागीं विनवणी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. थोडोसो वेळ उगीच रावन आमची मागणी, आमचें देसांव सांत फ्रांसीस शावेराचे विनवणेन देवा मुखार आमी दवरुया. सर्वेस्वर आमचे बापा, तुज्या भावार्थ्यांक दयेन उजवाडाय आनी तुजे मोहिमेच्या पावसाळ्यांत तांची काळजां सदां पेटोवन दवर. हे परिती आपल्या सोरवंडाराक निरंतरी मानून घेवंक आनी काळजांत तावन ताका एकवटूंक पावंक हे मागता. तेच आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो कर देव तुजी सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जी येता राजभोग चलयताय सासणाच्या सासणाक. भाग्यवंत जोहांचे पयले चिटी वेले वाचप. प्रितीच्यान देव प्रमाणीक म्हूण तुमी जाणात, तर हें खरें म्हूण समजात की जांचें जिवीत प्रमाणीक ती सगळीं ताचे थंय जल्मल्यात. पळयात, बापान आमचो केदो व्हड मोग करून दाखयलो. देवाची भुरगीं आमकां म्हणूंक ताणें फावो केलें, कित्याक आमी खरेंच ताची भुरगीं. ताका वळखूंक ना देखून संवसार आमकांय वळखना. म्हज्या मोगाच्या भुरग्यानो, आतांसतान आमी देवाची भुरगीं, पूण फुडाराक आमी कितें जातले तें आजून पर्यंत उक्तापें जालें ना. पूण ज्या दिसा तें उक्तापें जातलें त्या दिसा आमी ताचे सारकीं जातले, कित्याक जसो तो आसा तसोच आमी ताका पळयतले हाची आमकां खात्री आसा. जसो जेजू निबेळ, शुद्ध,
तशी ताचेर बोरवासो दवरून आसात ती सगळीं आपुणूय निरोडपणान जियेतात. जो कोण पातक करता तो सुमृतीक पाठ करता, कित्याक पातक म्हटल्यार सुमृतीक पाठ करप. तो रामची पातकां काडून उडोवंक तो आयलो आनी ताका कसलेंच पातक ना म्हूण तुमी जाणा. ताचे सगळे रावता तो मनीस पातक करिना, पूण पातक करता ताणें ताका पळोवंक ना आनी ओळखूंकूय ना. आमकां अशें मेवता पेद्रू आनी जुवांव सांजेच्या वेळार देव मंदिरांत मागणें करूंक येता. आनी थंयसर म्हाजी बहीण मानो सुंदर देव मंदिराच्या दारवट्याशी जायतीं भावा भयणां भीक मागूंक आसतालीं. आनी सदांच एका मनशाक अपांगूळ जाल्ल्या मनशाक थंयसर हाडून दवरतालीं भीक मागूंक. आनी ज्या दिसा पेद्रू आनी जुवांव देव मंदिरांत मागणें करूंक येता तेन्ना हो भिकारी हो अपांगूळ जाल्लो मनीस तांकां पळयता. आनी तांकां पळोवन तांकां तो म्हणटा आपणाक कितें तरी भीक घालात. आनी पेद्रू आनी जुवांव ताका पळयता आनी ताका पळोवन अशें म्हणटा आमकां पळय. आनी अपांगूळ जाल्लो मनीस कुशालकायेन आपणाक कितें तरी भीक मेवतली म्हणून तो तांकां पळयता. आनी तेन्ना पेद्रू ताका अशें म्हणटा तुका दिवंक म्हजे लागीं रुपये ना भांगारूय ना, पूण जें कितें म्हजे लागीं आसा तें हांव तुका दितां. आनी तो अशें म्हणटा नाजरेकार जेजू क्रिस्ताच्या नांवान उठ आनी चलूंक लाग. आनी पेद्रू ताच्या उजव्या हाताक दवरता, ताका उखलता, ताची हाडां घोट जाता आनी तो चलूंक लागता. आनी तांचे बरोबर देवाक वाकाडीत दिनवासीत तो देव मंदिरांत भितर सरता. म्हजे बहीण भावांनो, आयचो विशय जेजूचें नांव सोडयता मानून घेवया. पेद्रू मानून घेता की जेजूचें नांव सोडयता म्हूण, जेजूचें नांव पेकोवणी दिता म्हूण, आनी जेजूच्या नांवाचेर बाबाट दवरता आनी हेंच नांव घेवन त्या मनशाक तो रोंपतल्या. आशिर्वादाक सगळीं उबी रावया. అక్కడ నుంచండి, అక్కడ నుంచండి. మాస్టర్ అక్కడ నుంచండి. ఓకే. ఆన్లైన్ రన్ అవుతుంది.
ఫోటో తీయండి